पात्र तुम्ही सिलिंडर व्हरपाय कितें जालें एक्चुअल परत सांगा. पळय म्हाजें नांव अमित सर, हांव मित्रा बाजारांत रावता. आतां पळय लोक हांगसर इतलो लोक रावल्लो आसा, लोक इतलो असो आसा की आतां रातभर रावल्ले आसा, रातभर न्हिदोंक ना कांय ना हांगसर रावल्या आनी लोक लायनीन रावल्या. 4 येयल्या, कोण 2 येयल्या, हें केलां. सडनली येता 7 येता आनी हांगसर बोर्ड मारता. हो कितें म्हणजे हे आतां बोर्ड कसलो हातीन बरयल्लो तो बोर्ड आसता. CM म्हणटा पॅनीक जायनाका, 25 डेजान मेळटलें म्हणटा. आमचे कडेन सिलिंडर भरपूर आसा म्हणटा. पूण आतां कितें जालां, हे हाडटा आनी अशें बोर्ड मारता. काल कितें तेंची भानगडी जालें, पर्सनली कितें जालें आसतलें तेंचें. आतां ती तेंचे पर्सनली काडपाक आतां हिंगसर बोर्ड मारला ना. आमकां काल कोणें तरी झगडलें खंय तेंचे कडेन झगडलें म्हणजे दुसरे दिसा दुसऱ्या कडेन आतां अशें करप म्हणजे अशें कितें आहा. तुमी तुमचे खुन्नस दुसऱ्यां कडेन काडटा. तुम्ही कामाक येता, ती म्हणटा आमकां पेमेंट पडवडना, हें पडवडना अशें म्हणून काल ती झगडलें खंय तेंच्यांनी. आतां ते सोडून त्या सडनली सकाळीं सगळ्यांक नंबर दिल्या खंय. सकाळीं हांव कोण तरी तेंचो मनीस नंबर दिला आनी सडनली कोण येवन हें हातीन बरयल्लें आसा. म्हाका दिसना हो आतां प्रँक केल्लो आसा कोणी हाडून, कितें केलां आमकां खबर ना. कित्याक तेंचे मनशान बरयलां, हातीन बरयल्लें. फाल्यां कोणूय येवन बरोवन वयतलो वचोन दी म्हणून कशें कळटलें आमकां कोणाचो तेंचोच आसा काय. फाल्यां ते म्हणटले आमी बरोवंक ना म्हणटले. एकदम आमी बरोवंक ना म्हणत जाल्यार कितें कशें घडलें आमकां काय कळंक ना. कोणें बरयलां, तेंचेच मनशान बरयलां आनी कोणें बरयलां. आतां कोण तरी सांगून गेला खंय सिलिंडर ना म्हणून. CM म्हणटा सिलिंडर भरपूर आसा आमचे कडेन, पेट्रोल भरपूर आसा म्हणटा. पूण आतां ही येवन बरयलां नो सिलिंडर म्हणून, फुडें नो सिलिंडर म्हणून. म्हणजे कितें आसा म्हणजे सिलिंडर ना गोंयांत अशें दिसता आमकां. गोंयांत सिलिंडर ना म्हणून अशें बरयलां काय म्हाका खबर ना. आनी आतां सगळो लोक येता आनी ती म्हणटा घरा कडेन पावता. 15 डेज जाले घरा कडेन कोण येवंक ना अजून. फोन पासून करना. पयलीं फोन करताले आनी विचारताले बाबा तुजो सिलिंडर येयला कितें करता म्हणून. आतां फोन घेयना, हिंगसर फोन मारी जाल्यार फोनूय काडिना, कांय करिना. आतां कितें म्हण सांगपाक इतलो लोक आसा बेकार बसोंक ना. सगळे कामाक वचपाचें आसा. कोणाक इस्कॉलाक सोडूंक जाय भुरग्यांक, कोणाक आनीक खंय सोडूंक जाय. आतां ह्यो लोक आसा हिंगसर रावल्ले इस्कॉलाक चड जग मारून. भुरग्यांक सोडूंक जाय म्हणजे च्या पाणी सगळें जाय पडटा न्हू. सिलिंडर आसा म्हणजे च्या पाणी करतले न्हू, कांय ना करतले कशें हें करतले. हो लोक आतां हिंगसर बेकार बसोंक ना, सगळ्यांक कामाक वचोंक जाय. ते रातभर हिंगसर न्हिदनासतना हिंगसर रावन सिलिंडराक लायन लावपाचें. CM म्हणटा कितें बाबा सिलिंडर आसा म्हणून. आतां CM आमकां तुमी सांगा खंय सिलिंडर. अशें जर तुमी बोर्ड मारत जाल्यार सिलिंडर ना कशें दाखयता तुमी. नो सिलिंडर टुडे नो सिलिंडर म्हणजे आयज सिलिंडर ना म्हणजे काबार गोंयांत सिलिंडर काबार जाले अशें दाखयता तुमी. कितें म्हण सांगपाक विचारा तांकां. सगळे जाण लोक पळय आसा बोला आपलो. सॅटर्डे फाल्यां संडे मंडे आतां जातलें आमकां. तर तुम्ही आता सगळे भायरूच जेवता खाता भितर कित्याक सिलिंडर आमचे कडेन आतां ना. आयज सकाळीं हांवें कितें केलें भुरग्यांक इस्कॉलाक सोडूंक जाय म्हणून हॉटेला कडच्यान हाडून च्या आनी हाडून दिला. असो बाबा घे. हॉटेलकार म्हणटा अरे सिलिंडर ना रे तुका फक्त एक समोसा आनी हें मेळटलें म्हणून. ते समोसा दिवन आतां हांवें भुरग्यांक इस्कॉलाक सोडून येयला. स्कॉल चालू आसा सद्याक. स्कॉलाक सोडून येयला 10 मारून येयलो आनी हिंगसर लोक रावल्लो आसा. म्हाजे भाग धरून येयल्लो आसा तो 4 रावला. आनी हे आतां सडनली हाडून हे हातीन बरयल्लो बोर्ड तेजेर नाय कोणाचें सायन आसा ना कोणाचें कितें आसा. कोणें बरयलां कांय समजूंक ना आमकां. आतां ही बरयलां की बाबा हिंगसर नो सिलिंडर म्हणजे. मग तुमच्या फुडल्यान हाडून बोर्ड लावन गेला ते आनी आमच्या फुड्यान हाडून कोण येयल्लो खबर ना लावन गेला नो सिलिंडर म्हणजे गोंयांत सिलिंडर ना अशें दाखयलां. आनी CM म्हणटा सिलिंडर आसा. मागीर म्हणटा लोक कित्याक पॅनीक जाता ते. पॅनीक कित्याक जाता काय म्हणटा. CM म्हणटा पॅनीक जायनाका, सिलिंडर भरपूर आसा म्हणटा आमचे कडेन, स्टॉकान आसा म्हणटा. कित्याक पॅनीक जाता मेळटलें म्हणटा. ना जाल्यार तुमी कॉन्टॅक्ट आसा हिंगसर विचारा म्हणटा तेंच्या कडेन. ही जर अशी अशें बरी जाल्यार कशें सांगपाचें आमी कोणाक विचारपाचें. लोक आतां बेकार आसा कसो दाखयता. तर लास्ट टायम हांव येयल्लो आतां 3रो फावटी तो येता म्हाका मेळोंक ना. तो फर्स्ट डे म्हणालो सिलिंडर ना. ओके मानता एक दीस ना येवंक ना स्टॉकान येवंक ना म्हणून. नेक्स्ट डे येयला सडनली तेंच्यांनी 35 डेज केला. फर्स्ट आपलो 21 डेज मागीर 23 डेज केलो 25 डेज केलो. आतां सडनली जेन्ना म्हाजो डे येयलो 30 दिसान येयलो म्हाका म्हणाले 35 डेज जाला. सडनली त्या दिसाच जाला आनी त्या दिसाच सांगता तो 35 डेज जाला म्हणून. आतां कशें कळटलें आमकां 35 डेज. फाल्यां म्हणटले ना 50 दीस जाले म्हणटले. ताका लागून भिवन आमी बेगीन येता. 35 डेज जालो म्हाजो ताका लागून येयला हांव विचारपाक. कित्याक तुमी जर थंयसर घरा कडेन येयत ना जाल्यार तुमची गाडी कोण कॉन्टॅक्ट करना. तांकां जर फोन जाला नाही आया न्ही म्हणटा तेंचो मनीस. तुम्हारा नाम ही नाही म्हणटा. हिंगसर जाल्यार म्हणटा येतले तुमच्या घरा. केन्ना येतले. ऑलरेडी 35 मायज जाले डे अजून येवंक ना तुमची गाडी.
नाही येऊ ना म्हणून आम्ही इसर लायनीक रावन घेवया तरी चल न्हीद नासतना घेवया म्हणटा जाल्यार इसर हे बोर्ड मारता अशें कशें कटलें आमकां बोला जाणा मरे अशें हें भानगडी आसा ते मातशें सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता अशें बेगीनचे बेगीन तांकां हे कोण आसा पळय हे आसा पळय एजन्सी तांकां मातशें रिक्वेस्ट करा लोकांक सिलिंडर मेळल्यार पुरो अशें मागता मागणी करता सीएमा कडेन आनी काय ना येस थँक्यू व्हेरी मच